This is my Bible. हो म्हजो पवित्र I शास्त्र believe what it हांव says. मानता जें कितें I believe it's God's eternal word. हें शासनीक देवाचें I believe I will receive from the हांव word मानता की today. ह्याच उतरांसान हांवें And I'll never be the हे same उपरांत again. कधीच तशेंच उरचो In Jesus' precious जेजूच्या name we मनादीक pray. नांवान हांव प्रार्थना करता Amen. आमेन. There is a new time that has to come to you. एक नवो वेळ आसा जे तुका येवंकूच जाय. Hallelujah. हालेलुया. If you follow the Bible, जरी तर पवित्र शास्त्राचो You पाठलाव believe तुमी in the करता Bible. आनी पवित्र शास्त्राचेर विश्वास दवरती you are not more than a conqueror. आनी तूं भारी जैतिवंत न्हय जाल्यार You are not a person who turns the world upside down. आनी तूं एक व्यक्ती जो संवसार आर्तो परतो करता तशें न्हय. You are not doing those things that is there what Jesus commanded us to do. आनी जेजून आमकां हुकूम घाल्या पळय ते वस्तू तुमी करिनात जाल्यार You got to check your lives where you are. तो तुजे जिविताची आप तपासणी करूंक जाय खंयसर तूं आसा. Because there's a new fire that is coming. कित्याक एक नवो उजो येवचो आसा It will burn out what is the old. आनी जे आदले आसा सगळे लासून उडयतले And the new things will come in. आनी नवे वस्तू भितर सरतले. But if you don't run for it, पूण ह्याचे फाटल्यान आमी धांवना जाल्यार you miss it all. तो सगळे तुका चुकतले. Hallelujah. हालेलुया. But it's time पूण to आतां rise वेळ up. आयला की तुवें उप्रासूंक जाय It's time you move on. आनी वेळ आयला की तुवें फुडें सरोंक जाय. What is evangelizing? आनी प्रचार करप ह्याचो अर्थ कितें. What is the meaning of telling about the good news to somebody? आनी परगटप बरी खबर हेरांक परगटप ह्याचो अर्थ कितें जावन आसा And how do you do it? आनी कशें परी तुजें तें करूंक जाता. In my so many years of experience, आनी म्हाजे इतके वर्साचे अनुभवान I've learned one thing. एक वस्त हांवें शिकून घेतला. When you want to tell about Jesus, जेन्ना तूं कोणाक देवाची बद्दल साक्षी दिवंक सोदता the person to listen आनी जो व्यक्ती ताणें आयकूंक जाय is already made ready by God to come and hear what you are देवान going to ताका speak. आदींच फुडें तयार केल्लें आसा तुजे साक्षी आयकून घेवंक. Hallelujah. हालेलुया. The anointing on your life आनी तुजे जिविताचे अभिषेक आसा will make that person tell the problems of their life. ती अभिषेकाक लागून ती व्यक्ती तुजे फुड्यान आसा तो आपले जे कितें संकोश्ट आसा तो उलोवंक लागतलो. How many understand what it कितकी is? जाणां सजमतात जे कितें ते जावन आसा पळय ते. Today, where are you in your ministry? आयज तुजे सेवेन तूं खंयच्या स्थितीर आसा. Now the old spirits to still run on your life, or you came to change the way you are. आनी तूं परवानगी दिता तुजे आदले जिविताचे राज करताले ते वायट आत्मे आजुनूय तुजे जिवितार राज करूंक. Spiritually, you will not know where you are. आनी आत्मिकतान तुका कळचें ना तूं खंयच्या स्थितीर आसा पळय ते. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू कारगा. Hallelujah. हालेलुया. I always realized आनी एक सदांच हांवें वळखून घेतला that telling about Jesus, जेजू बद्दल साक्षी दिवप the message was more powerful. Not to look that my things will get all right, and then I will tell about Jesus. No. कित्याक हांवें तें वळखून घेतलें की जेजू बद्दल साक्षी दिवप न्हय म्हाज्या परिस्थितीक लागता पळय तें पूण जेजूचेर विश्वास दवरता ताका लागून आमी साक्षी दिता. So what the devil does? तो देवसार कितें करता. He makes you think the way he wants you to think using the name of Jesus. तो देवसार तुका तो प्रयत्न करता की तुवें चिंतूंक जाय तो तुका चिंतूंक लायता आपूण चिंता पळय तशें पळय. That's why the foundation of God's word is so very आनी important. ह्याच पासत बुनियाद तुजी देवाच्या उतराची एकदम म्हत्वाची जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. So your life is called to be a blessed one and a blessed one and a blessed one. तो देवान तुका आपयला आसा की तुजे जिवीत आशिर्वादीक आनी आशिर्वादीक आनी आशिर्वादीक आनी आशिर्वादीक जावचें म्हूण. Can you tell somebody your life is a तर blessed कोणाक one तुवें and a म्हणचें blessed one की and a तुजे blessed one? जिवीत एक आशिर्वादीक एक आशिर्वादीक एक आशिर्वादीक एक आशिर्वादीक जिवीत जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Did you all tell everyone that your life is a एकामेकाक blessed तुमी one? सांगले Praise the Lord. देवा कारगा. God is good. देव बरो. These days we are teaching on portals. मूल तरेन ह्या दिसांनी आमी उगडावना बद्दल आमी शिकयतात. Hallelujah. हालेलुया. Turn to Acts chapter 2 verse 1. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting.
And there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. Hallelujah. 50व्या दिसाच्या उत्सवाच्या समयार ती सगळी एकेच सुवातेर जमलोली आसली. आवचितूच झणझणीत वाऱ्यासारको सर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली ते आख्खे घर भरले. Hallelujah. उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. Hallelujah. हालेलुया. Now, before I get to this, one of the most important things is that once the Lord touches, the purification of your life is also very important. तर ह्या उगडावनाच्या विशयान आमी फुडें सरचे पयलीं हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता की एकदम म्हत्वाचें जावन आसा की तुमचे जिविताचें शुद्धीकरण एकदम म्हत्वाचें जावन आसा. Being holy is very, very, आनी that पवित्र is required by God. एकदमूच म्हत्वाचें आनी देवाची ही फरमावणी जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. So to open portals, तर उगडावण उक्तें करच्या खातीर what we need is unity. That's what I read today. एकवटाची गरज आसा आनी हेच आयज हांवें वाचलां. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. But you see the tongues of fire, पूण हें did पळय it come on everyone? उज्याचे जिब्यो सगल्यांचेर उतरले. Yes. होय. They were filled with the Holy Spirit. आणि Did it come on ती everyone? सगळी पवित्र आत्म्यान भरली आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो. So the portals of God opened on every head. सगळे उगडावण पवित्र देवाचे उगडावण दर एकल्याचेर उक्ते जाल्ले. How many understand what कितकी I'm जाणां saying? सजमता जे कितें हांव उलयतां. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. The portals opened on everyone. आनी दर एकल्याचेर देवाचे उगडावण उक्ते जाले. Hallelujah. Hallelujah. So every person has to connect to know what he or she can be for the glory of God. तर दर एकल्या व्यक्तीन संपर्कान येवंक जाय सजमन घेवंक की ते तो कितें जावंक शकता देवा भितर. Hallelujah. हालेलुया. Unity आनी एकवटान is very important. एकवट एकदम म्हत्वाचे. Your life has opened portals of demonic portals so that you'll never rise up in the spiritual. तुजे जिवितान देवसरान उगडावण केल्लें आसा आनी अशें करून त्या उगडावणाक लागून तुजे जिवितान तूं वयर सरचें ना. Hallelujah. Hallelujah. You have thought and spoken in your houses so many things you should not, but those are all satanic. Those are portals that is not allowing you to do what you are supposed to be, whether it's business, whether it's life, whether it's victory. It is not happening. You are the cause of it. तुमी चिंतलेले आसा उलयलेले आसा चर्चा केल्ले आसा आनी हे सगळे उगडावण तुमच्या जिवितान तुमकां हाडायता जावं ते तुमच्या कामाच्या जाग्यार तुमच्या धंद्यान वा तुमच्या पारिवारीक जिवितान उपरासूं. Even 5 years back, you heard somebody say, and you are part of it. It's a portal. It has just locked you into not having what God is giving you. गेल्या 5 वर्साक तुमी कितें आयकलेलें आसा आनी तुमी परतून तांकां प्रतिपाळ दिवंक ना ताका लागून तुमी आडावन उरलेले आसात. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक हारगा. Today, God has called you to be blessed. आयज देवान तुमकां आपयल्लो आसा आशिर्वादीक जावंक. To be blessed and more blessed and be a blessing to others. आशिर्वादीक जावं आनी अदीक आशिर्वादीक जावं आनी हेरांक एक आशिर्वादाचें कारण जावं. And if it's not happening, आनी तें घडना. you got to check of whatever we are saying so that तुवें you are तपासणी free करूंक जाय जे to कितें- have that life and life in abundance in the name of Jesus. जे कितें आमी उलयता तातूंत तुमची आप तपासणी तुमी करची गरज आनी अशें करून तुमी आशिर्वादीक जावचे भरपूरताय देवाचे. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक हारगा. Acts chapter 4 verse 31. And when they had prayed, the place where they had assembled together was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit, and they spoke the word of God with boldness. अशें मागणें करता आसतना ती जमलोली, ती धरणी कांपली, ती सगळी पवित्र आत्म्यान भरली आनी काळजीतारपणान देवाचें उतर परगोटेत रावली. Hallelujah. देवाक हारगा. Praise the Lord. जेजूक देनवासनी. Unity, second is prayer. तर पयली एकवट जावन आसा, दुसरें जावन आसा मागणें. Hallelujah. हालेलुया. When we pray, जेन्ना आमी मागणें करता things can move too much. How much are you praying at home? तर कितके And how much your prayer is connected
कितके मापान तूं घरा मागणें करता आनी कितके मापान तुजे मागणें संपर्कान आसा Separation आनी for कुशीन prayer. You need to have a place where you pray, तुजो एक जागो आसूंक जाय जे which is जाग्यार तूं not a मागणें place करता anybody can disturb you. आनी ते जाग्यार कोणाच्यान तुका त्रास करूंक You जायना find a place. If you don't have your house, go somewhere in a quiet place and pray. आनी जरी तो तुका असलो जागो मेवना जाल्यार एक जागो सोदून काड जे जाग्यार तूं एकसुऱ्यान आसूंक शकता मागण्यान How many of you pray? Put your hand up. कितकी जाणां मागणें करतात हात वयर घाला Okay. How many of you pray where you are separated while praying? आनी Put कितकी your hand जाणां up. मागणें करतात जे जाग्यार तुमी एकसुऱ्यान आसा So you have to have the result of your prayer. आनी तर तुका तुजे मागणेचे परिणाम आसूंक जाय Hallelujah. हालेलुया You know, one of the best places you can pray is your car. आनी सगळेकीन एक बरो जागो जे जाग्यार तुवें कांयच कसले Somebody told me, कोण hallelujah. तुका त्रास दिनासतना मागणी Praise the करूंक Lord. जाता I जावन do आसा not तुजे having a गाडयेन place. I said, you have a car. कोणेन तरी म्हाका सांगलें की म्हाका जागो ना Go मागणें inside the करपाक car, start it. तू तुजी गाडी आसा म्हणल्यार गाडयेन Have a भितर time of सर prayer. If you don't have a place. आनी तुका तुजे कडेन जागो ना जाल्यार गाडयेन भितर सर आनी मागणें कर Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजू खारगा Matthew chapter 3, verse 16, 17. Say makaraba so kurubu. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. And when he had been baptized, Jesus came up immediately from the water, and behold, the heavens were opened to him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting up and down. And suddenly there was a voice from heaven saying, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येयना फुडें हांव चिंतूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देंवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गार थावन एक ताळो असो गाजलो हो म्हजो पूत सगळे अपूर बायचो ताचेर आसा म्हजें धाडोसपण Jesus went to the baptism of repentance. आनी जेजू जे प्रशतापाचे बाप्तिस्म आशिल्लो तातून सान तो He was पासार जालो obedient to the Father. आनी बापाक तो खालतो जालो How much are you obedient to God's word? कितके परी तूं देवाच्या उतराक खालते आसा Obedience will allow this fire to come down. देवाच्या उतराक खालतो जाप म्हणजे परवानगी आमी दिता देवाचो उजो आमचे जिवितार उतरोंक Today we want the portals of heaven to open in this आयज place. आमकां जाय की हे जाग्यार सुर्गीचे उगडावन उक्ते जाल्ले Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजू खारगा We see in the Old Testament आदले so many करारान portals आमी that open. पळयतात की खूब उगडावन उक्ते जाल्ले Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा खारगा Thank you, जेजूक Jesus. दिन वासनी Hallelujah. हालेलुया We see in Mount Moriah आनी where Abraham went to sacrifice Isaac. मोर्याचे पर्वतार आमी पळयता जेसोर अब्राहम फुडें सरलेलो इजाकाचो बलिदान दिवंक Genesis chapter 22 verse 11 to 13. You can just write it down. An angel of the Lord came and stopped him. 12 ते 13 वडीन आनी देवदूत देवलो आनी ताका हाडायलो Hallelujah. हालेलुया But for us, you got to understand, we are in the New Testament. की आमी नवे The करारान आसा portals are open on every person. आनी जे सुर्गीचे उगडावन आसा दर व्यक्ती वयर ती उगडावन उक्ते आसा Hallelujah. हालेलुया But see, it's a demonic पूण world. हे पळय एक जावन आसा अशुद्ध आत्मेचे संसार Hallelujah. हालेलुया Today, why are those blessings not come to you? तर कित्याक पासत आयज हे आशीर्वाद तुमकां मेळोंक ना Why that level of understanding is not increased? Because कित्याक there are पासत satanic portals. You know, there's one more thing I would like to सोजमिकायेचे say. माप वाडूंक ना कित्याक सैतानाचे उगडावन आसा ते वाडलेले आसा We all need to work together. आनी आमी गरज आसा की आमी सर्व जाणां एकठांय आमी But वावर you see करूंक जाय. how this portal, Satan slowly, today we know what is the work of the enemy is, and we are moving ahead to take back everything that belongs to us. तर हांव सकास आमी पळयलें की सैतान कसो हे उगडावन उक्ते करून सगळें आपल्या ताब्यान ताणें घेतलेलें आसा पूण आयज आमी वावर करता की परत घेवपाक दुस्मानान जें कितें आपल्या ताब्यान घेतलेलें आसा Hallelujah. हालेलुया So today you are a portal तर आयज तूं जावन आसा एक उडावन for blessings for others, यारांक आशिर्वादीक जावच्या for खातीर repentance for others. यारांक प्रश्ताप You are carrying it with you. आनी तूं तुज्या वांगडा घेवन ते भोंवता Through Jesus Christ, you become the portal. देवाच्या महिमे खातीर तुमी उपयोग करचे सुरू करचे कित्याक तूं एक उगडावन जाता ह्या खातीर
You have to sit before God and ask the देवासमोर help. तुम्ही Holy Spirit will बसोंक help जाय you. आणि आधार घेवंक जाय, मागोंक जाय, कित्याक पवित्र आत्मा तुमकां आधार दितलो. I stand here to tell you, we are not going to compromise. हांवें हांगासर उबो आसा सांगपाक की आमी हे फुडें आमी रजा जावचे ना We देव will सराक. stand for the name of पूण Jesus. जेजूच्या नांवा खातीर आमी उबे रावतले We will proclaim the good news of Jesus आनी Christ. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आमी परगट्टले. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. The portals were established on the disciples' heads that day. आनी त्या दिवसार शिसांचे जिविता वयर देवाचे उगडावन उक्ते जावपाक स्थापीत जाल्ले. That's why when Dorcas died, आनी त्याच पासून जेन्ना डॉर्कस hallelujah, भायर पडली there were तेन्ना many believers in that area. त्या जाग्यार खूब भावार्थी आशिल्ले. But they waited for Peter because they knew he was the man who carried the portal. पूण ती भावार्थी ते जाग्या वयल्यान ती पेद्रूक रावली कित्याक तांकां म्हायती आशिल्लें की पेद्रूचे जिविता वयर एक देवाचें उगडावन उक्तें आशिल्लें म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. Hallelujah. Acts chapter 9, verse 36 to 40. You can just write it down. ताचे पुस्तक 9 वर So Peter, wherever he walked with something on his head. पेद्रू झिसोरी That चलतालो. was the fire. That was the tongues of त्या fire. परी तो चलतालो Today, how की many ताजे of you are वयर carrying this कितें fire on तरी your head? उगडावन आसा आनी ते उगडावन जावन आसले पवित्र आत्म्याचो उजो. तर आयज कितके परी तूं त्या भाशेन चलता. Or you're just stuck with your problem. तूं फक्त तुज्या संकश्टान तूं शिरकोलेलें आसा. Hallelujah. हालेलुया. Satan has made your problem so big. सैतानान तुजे जे संकश्ट आसा इतके ते व्हड करून व्हड केल्ले आसा. And not allowing the fire on you to burn up what is of the devil in that place. तुजे संकश्ट In your family, wherever you are. तुजे संकश्ट व्हड करून तो आडायता ती उगडावन उक्ते जावंक तुजे जिविता वयर तुजे कुटुंबा वयर तुजे कामाच्या जाग्या वयर. Hallelujah. हालेलुया. When Lazarus died, जेन्ना लाजरस भायर पडलो. praise the Lord. हालेलुया. What happened? कितें घडलें? Hallelujah. हालेलुया. They, hallelujah, waited for Jesus. जेजू खातीर ती रावली. They were other believers, थिसो हेर but भावार्थी they waited आशिल्ले. for Jesus. पूण जेजू खातीर खास ती रावली. Today, how much are you realizing what you can do in the name of Jesus? तर आयज तूं कितके वळखून घेता की तुज्यान कितें करूंक जाता पळय जेजूच्या नांवान. Hallelujah. हालेलुया. But I know one thing. आनी एक वस्त याद दवर. Every believer Dor can yek perform a bavarti miracle. hanen It is milag not godon meant for hadong just sata. a few who are gifted. आनी No, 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 मिलाग्र no. फक्त थोड्याच लोकांक खातीर न्हय. Hallelujah. हालेलुया. You can pray and have that miracle for your life. तुज्यान मागणें करूंक जाता आनी तुजें मागणें उद्देशीत तुज्यान तुजें मिलाग्राची जबाब घेवंक जाता तुज्या Hallelujah. जिवना खातीर. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. God has called you देवान तुका आपयल्लें आसा. to tell about Jesus. जेजू बद्दल सांगोंक. You repent first तुवें पयलीं पश्चाताप करचें and go and tell about आनी ते Jesus. उपरांत जेजू बद्दल साक्षी दिवची. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. John chapter 11, Jesus said to Martha, did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God? जेजून ताका सांगलें तूं भावार्थ दवरशी जाल्यार देवाची महिमा पळयतली म्हूण हांवें तुका सांगोंक ना. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Now, आतां Jesus is the portal. जेजू जावन आसा एक उगडावन. Hallelujah. हालेलुया. Today, God is asking you, आयज देव तुका विचारता the time you start becoming aware that Jesus is the portal and is working in your life, what happens into your life? जे वेळार तूं वळखून घेता की जेजू जावन आसा एक उगडावन आनी त्या उगडावना वरवीं देव तुजे जिवितान कार्य करता. कितें घडटा तुजे जिवितान? Hallelujah. हालेलुया. I want you to hear this. It's very important. म्हाका जाय की हे तुमी सारके लक्ष दिवन आयकचे. When एकदम you म्हत्वाचें. realize जेन्ना तुमी वळखून घेता that Jesus is the portal and you are believing in Him. ते उगडावन आनी त्या जेजूचे तुमी विश्वास दवरता. Hallelujah. हालेलुया.
it attracts activation in your life. तो तुजे जिवितान ते वावर घडपाक व कार्य घडपाक ते सामर्थ तुजे तायन ओडून हाडटा. Hallelujah. हालेलुया. With activation, it attracts power. तर ते शुरू जावपाक वावर ताजे वांगडा सामर्थी जोडून येता. And the power will attract the glory. आणि ते सामर्थ जे देवाची महिमा आसा ते ओडून हाडटा. When we know Jesus, hallelujah. तू जेन्ना आमकां This is जेजूची what- वळख आसा, This is what Jesus was, and you believe in him. His spirit within you starts activating into your life. जेजू कोण पळय तो आनी त्या जेजूचेर तुमी विश्वास दवरता तर पवित्र आत्मो तुजे जिवितान कार्य करूंक सुरू करता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. If you see everything around now, आनी सरभोंवती तुमी लक्ष घालीत जाल्यार you got to realize there are portals of Satan. तुमी वळखून घेवंक जाय की सैतानाचे उगडावण आसात. If you go to the news, आनी वर्तमान खबरेची some तुमी people are वयची still addicted to watching that TV. अजूनही लोक त्या दूरदर्शनाच्या इथून But that could नशान be a आसात. portal for you to come into your house to destroy your family. पूण ती दूरदर्शन एक उगडावण जावंक शकता तुज्या घरान ते उगडावण उदेशीर भितर सरून तुका तुज्या घरान त्रास दिवंक. The books that you read also are dangerous. जी पुस्तकां तुम्ही वाचतात ती भयंकर उगडावण जावन आसात. You have to be careful. तुम्ही सांबाळून रावंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Where you take your children, how you talk to your children. आनी थंयसर तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक कशे उलयतात तांचे कडेन उलयतात. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Today, what you have done, आयज कितें तूं करता? you've given a ear to Satan more than God. तुवें सैतानाक एक कान दिल्लो आसा अदीक तुवें चित दिल्लो आसा देवा परस. Today, you and I are going to pray आयज तूं आनी हांव आमी मागणें करतले that somewhere what your past has been, we need to close those doors, even for the children, even for whatever has happened, and we go out in a new freedom to preach the good news of आनी Jesus आदले Christ. जिविताचे जी दारां वायट दारां उक्ती जाल्ले आसा तुमच्या भुरग्यां खातीर तुज्या खातीर ओ तुज्या जिवना खातीर हे सगळे आमी बंद करूंक जाय आनी जेजूच्या नांवान आमी फुडें सरूंक There are जाय. some of you, when you came to Christ, कांय जाणां तुमी जेन्ना जेजूशी आयिल्ले whatever happened, you stood for the name of Jesus. कितेंय घडल्यार तुमी जेजूच्या नांवा खातीर उबी But आशिल्ले. as time went on, पूण जसो वेळ पासार something जाले is put in your mind. कितें तरी तुज्या मनान रिगलेलें आसा. You need to burn it out and ते be that तुम्ही person for the कोण Lord. उडोवची गरज आनी जेजू खातीर कोण पळय तूं व्यक्ती आसा त्या खातीर तुवें जावंक जाय. There are a lot of things you can do in खूब the वस्तू name of तुमच्यांनी Jesus. जेजूच्या नांवान करूंक जाता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. So we are going to pray closing the portals of the past. तर आमी मागणें करतले आनी आदले इतिहासाची उगडावण आमी बंद करतले. Everybody who knows the Bible here, and you have to give it to somebody and tell the scriptures. Jesus bore gota now. Quote from the Bible what is written over there. That has the तो power. दर एकलो हांगासर जेजू बद्दल जेन्ना साक्षी दिता पवित्र शास्त्राची माहिती घेवन तुमी साक्षी दिवंक जाय. न्हय Hallelujah. जेजू बरो करता. Praise the कामां Lord. करता. हालेलुया. You'll see your life is going to be a great one if you understand तुम्ही पळयलें what the की Lord तुजें wants to do through your जिवीत life. एक वर्तें जिवीत जावंक पावतले जरी तो तुमी सजमन घेत की जेजू तुमच्या जिवितान तुजे उद्देशीर कितें करूंक सोदता पळय तो. Is the power of God closed down or it is still there? देवाची जी सामर्थ आसा ते बंद जाल्ले आसा वा आजुनी आसा. Huh? Power will be for eternity. I said the biggest miracle that I want you to be like your master. आनी सगळ्याकीन व्हडली That is the मिलाग जावन prophecy I have आसा given तुज्या before this year दुनिया ends. सारकिलो That त्या रुपान shine on your तुवें life should be जावंक of जाय. Jesus. आनी तुजे जिविता वयर जे उजवाड पडसळटा ते जावंक जाय उजवाड जेजूचो. I will see that it happens. आनी अशें ते घडोवन येवंकूच जाय. Let's all stand up. We're सगळीं going to आमी उबी रावया. pray. Hallelujah. Thank you, Hallelujah. Jesus. जेजूक दिन वासनी. Se makaraba Hallelujah. sakaraba Bless nikre. you, Lord. Thank you, Jesus. I want you all to repent for having not doing what the master, But- your situations have become heavy. Your house is not a house of prayer. Let your house be a house of prayer. म्हाका जाय की तुमी पश्चाताप करचे की जे तुमची संकश्ट आसा ते ओदीक जोडाय जाल्ले आसा आनी जे देवान तुमकां फरमायले देवाची इच्छा आसा ते तुमी करिनात. तुमचे मागणे जे घर मागणेचे जावंक जाय आशिल्ले ते मागणेचे जावंक ना. Hallelujah. Hallelujah. Much more each of you can do. तुमी दर एकल्यानी कितके वावर करूंक जाता एक एकट्यान. Today in the name of Jesus, आयज जेजूच्या नांवान I repent for all the wrong things. I want you to say this. म्हाज्या फाटल्यान तुमी सगळी कबूल करचे म्हाज्या फाटल्यान उत्साहाचे
की जे सगळे दुनिया वायट हांवें आदारलेले आसा Master, I have not done the things दुनिया हांवें वस्तू करूंक ना what you called me to be. जे तुवें म्हाका आपयला करूंक I heard from wrong people. आनी I लोकांचे thought wrong things. चुकीचे हांवें आयकून घेतले I opened the portals of Satan in my life. आनी सैतानाचे उगडावन म्हाज्या जिविता वयर हांवें उक्ते I केले heard wrong teaching from the YouTube. आनी युट्यूबा वयल्यान चुकीचे प्रचार हांवें आयकून घेतले I break those portals ही down. सगळी उगडावन आतां हे वेळार हांव तोडून I उडयता light fire to it. आनी त्या उगडावनाक जे I light fire to it. लायता हांव उजो लायता I light fire to it. उजो हांव लायता I light fire उजो to it. हांव लायता In the name of Jesus. जेजूच्या नांवान Lord, I repent. दुनिया हांव I प्रशदाव have not करता spent quality time with आनी you. योग्यतायेचो वेळ तुज्या सांगाता हांवें सारूंक ना Lord, forgive me. म्हाका दुनिया बोगस I have not been a witness. दुनिया हांव साक्षीदार जावंक ना Forgive me, Lord Jesus. दुनिया म्हाका बोगस दुनिया Take me out of this आनी situation. ह्या परिस्थितींसान म्हाका भायर काड Today we open doors आयज आमी दारां उक्ती करता for healing to come. कोणी देवच्या खातीर Satan brought sickness. आनी सैतानान We close पिडा those हाडलेली portals. आसा ती उगडावन We आमी close बंद those करता portals. पिडाची उगडावन आमी बंद करता ह्या वेळार Financial problems. आनी जे पैशांची परिस्थिती Financial problems. पैशांची त्रास We close those ती portals. उगडावन आमी बंद करता In the name of Jesus. जेजूच्या नांवान In the name of Jesus. जेजूच्या नांवान In the name of Jesus. जेजूच्या नांवान Lord, help me. दुनिया म्हाका आदार Lord, दी help me. दुनिया म्हाका आदार दी Lord, help me. दुनिया म्हाका आदार दी Right now, आताचे वेळार I want you to speak to yourself. तुवें आपणाकूच तुवें I want the portals of heaven to open on my head. आपणाकूच तुवें घोषणा करूंक जाय की हांव सोदता स्वर्गीचे उगडावन म्हाज्या जिविता It's वयर already उक्ते जावंक given to जाय. me. देवान म्हाका आदीच फुडें I want the दिल्लें आसा. activation. आनी म्हाका जाय ती उक्ते I जावंक want the जाय activation. म्हाका जाय ती उक्ते Over जावंक my जाय life. म्हाज्या जिविता वयर I want the activation. म्हाका जाय ती उक्ते जावंक I जाय want you to shout out loud and say, God, activate my life. आनी तुवें बोबाड मारून देवाक उलो मारूंक जाय की ती उक्ती जावंचे तुजे जिवना Activate my life माझे जीवित Activate उक्ते my कर life दुनिया माझे जीवित उक्ते into कर a new दुनिया. time. एक नवे वेळान right now. ह्याच वेळार Everything दोर एक what the वस्त devil is doing, जे देव सार करता ह्या I वेळार. close it ते down. जेजूच्या नावान I close it down. हांव बंद करता I जेजूच्या close नावान. it down. हांव बंद करता जेजूच्या Every नावान. portal आनी धर एक every उगडावन, agreement धर एक कोबला with the demonic, देला I आसा. close those दुनिया doors down. ती उगडावन हांव I बंद burn करता those altars. आनी जी वेदी I burn those altars. जी वेदी उपरासलेली आसा And I've heard wrong. आनी हांवें चुकीचे आयकलेले I आसा burn it down. जेजूच्या नावान I हांव ताका burn it उजो down. लायता उजो लायता I burn it down. लासून उडयता In my property, माझ्या in बाटान my property, माझ्या बाटान in my workplace, माझ्या कामाच्या I जाग्यार burn it हांव down. ते सगळे उलपावन Come उडयता on, you think of what I'm saying and you visualize and start burning down the altars of जे Satan. कितें हांव उलयता ताजी तुमी कल्पना करात आनी तुमच्या मनान ते दृश्य हाडात आनी ते दृश्यान तुमी ते सगळे उलपावन उडयचे You heard things from others and you kept quiet. You did not rebuke it or stop it. येरांचे That is the control over your mind. येरांचे चुकी ती उलयले आसा ते तुवें आयकले आनी तांकां तुमी हाडोंक ना तेच जावन आसा तुमचे जिवितांत Wrong ताबो friends you घेतलेलो had. आसा चुकीचे I सांगात close तुमचे those आसा. portal down. I want you to shout out loud and म्हाका say जाय it. की मोठ्यान तुमी बोमाट मारचे I want you to shout and tell the devil that you are a child of God. You are called by Jesus, washed by the blood of Jesus. Keep confessing. तुवें Keep confessing. तुवें Keep कोपलात चालू confessing. दवरचे की तुमी देवसराक सांगीत रावचे की तुमी जावन आसा देवाची भुरगीं आनी तुमी जावन आसा देवाची भुरगीं तुमचे वयर स्वर्ग उक्ते जाल्ले आसा Poverty. I'm struggling with money. गरिबीची दारां आनी त्रास I- पैशा बद्दल Close that portal. ती उगडावना बंद करता जेजूच्या नावान Hallelujah. हालेलुया And Jesus, you became poor that we will be rich. आनी जेजू तो गरीब जालो आमच्या खातीर की आमी गिरेस जावची म्हूण Lord, I want to be spiritually rich दुनिया हांव सोदता आत्मिकतायेन गिरेस so that financially also I will be rich. आनी अशें करून पयशाच्या बाबतींनी हांव गिरेस जावंक Wherever I am, जिसोरी हांव आसा I will see a breakthrough. हांव एक सुटका Right now. पडयतलो आताचे वेळार In the name of Jesus. जेजूच्या नावान In the name
name of Jesus. जेजूच्या नावान In the name of Jesus. जेजूच्या नावान There is no sickness in me. कसलेच दुयेंस रोग माझ्या भितर ना Right now. आता ये वेळार Right now. आताच ये वेळार I speak healing. हांव पेकोवणी What Satan has brought. हांव प्रवाद करता पेकोवणी Those doors are closed. जे सैतानान दारा रोगाची Health उक्ती and केली healing आसा, for my body. ती बंद जाल्ले आसा आणि पेकोवणी आणि भलायकीची No उगडावण fear, माझ्या no sickness in my जिवनात body. उक्ते जाल्ले आसा आणि कसलेच Right now. रोगाची माझ्या Right जिवनात now. भंय हांव दवरिना आता Come ह्याच on. वेळार भायर सर भायर Freedom. सर सुटका सुटका Sickness be gone over your आणि, body. तुझे जीवना वयर Sickness be gone over your body. कोट सर या वेळार Witchcraft be broken in the name of आणि Jesus. पण जेजूच्या नावान आम्ही बांधून Every तोडून उडयता witchcraft, जेजूच्या नावान धर I ये speak in the name of गाडये पण Jesus. जेजूच्या नावान Over my properties. माझ्या बाटा वयर दर एक Over my गाडये wealth. पण माझ्या गिरेस्ताय वयर दर एक गाडये पण Every spirit of greed, आणि धर एक I come आशाची against it. आत्म हा बांधून उडयता तोडून I will उडयता see a breakthrough हांव this week. विरोध करता आणि या I will see breakthrough this एक week. सुटका पळयतलो I will see breakthrough this week. ये सुमानाक हांव In सुटका the name of Jesus. जेजूच्या नावान In the name of Jesus. जेजूच्या नावान I speak life for my children. माझ्या भुरग्यां खातीर हांव जिवीत I हांव speak life for my children. प्रवाद करता जिवीत हांव Let your उलयता fire माझ्या go भुरग्यां over their खातीर. lives. तांचे जिविता वयर देवा That तुजो they will उजो be पेटोवन touched दी. by God. अशें करून देव तांकां हात That they will be लायतलो. touched by God. अशें करून देव तांकां हात In the लायतलो. name of Jesus. जेजूच्या नावान By the blood of Jesus. जेजूच्या रक्तान I touch my neighbors, आणि माझ्या शेजाऱ्याक Every हात लायता. witchcraft. दर एक गाडये पण which is affecting me, म्हाका जे माझेर प्रभाव वाडटा from my neighbors, माझ्या शेजारी be कडचे broken in the name of जेजूच्या Jesus. नावान हांव ते तोडून उडयता Be broken in the name of Jesus. जेजूच्या नावान हांव ते तोडून Every उडयता witchcraft दर एक गाडये पण from my family, माझ्या कुटुंबा गोची उद्देशी be broken in the name of जेजूच्या Jesus. नावान हांव ते तोडून उडयता Be broken in the name of जेजूच्या Jesus. नावान हांव तोडून उडयता Every witchcraft दर एक गाडये पण over my property, माझ्या बाटा वयर be broken in the name of जेजूच्या Jesus. नावान तोडून उडयता Wealth is mine. आणि गिरेस काय जावन Healing is mine. पेकोणी जावन आसा माझे Victory is mine. जैत जावन आसा माझे Right now. आताच हे वेळार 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 Right now. आताच हे Every वेळार curse दर एक of श्राप the past इतिहासाचे be broken. आदले जिविताचे Every people जेजूच्या नावान तोडून who have उडयता walked in my house माझ्या सांगाता माझ्या घरात carrying demonic जे spirits लोक वावर केला आसा be broken काम केला आसा out of my वाईट house. बांधून Every उडयता witch, कोटसो तोडून उडयता आपल्या सांगाता वाईट आत्मे घेऊन भोंवता demonic forces आणि अशुद्ध आत्मे was not सांगात घेऊन saved. भोंवता be broken in the name of जेजूच्या नावान Jesus. तोडून उडयता Be सगळी broken in तांची the name उतरां of Jesus. जेजूच्या नावान Every soul tie दर एक आत्मिक बांधप एक Broken व्यक्ती in the कडेन name हांव of उडयला Jesus. आसा जेजूच्या नावान हांव ते Broken तोडून in the name उडयता of Jesus. जेजूच्या नावान तोडून उडयता Broken in the name of जेजूच्या Jesus. नावान तोडून उडयता Broken in the name of जेजूच्या Jesus. नावान तोडून I उडयता come in agreement आणि हांव कबलातान with येता my family, माझ्या the powers of कुटुंबा darkness सांगाता जे over my life, काळोखाचे पदवे over my माझ्या जीवना children, वयर माझ्या over भुरग्या my वयर job. माझ्या कामाच्या Broken, वयर broken, जेजूच्या broken, नावान broken. तोडून उडयता तोडून उडयता तोडून उडयता in Jesus' name. जेजूच्या नावान I am free today. आयज म्हाका सुटका I am मेळ्ळा protected these days म्हाका सुटका हांव I स्वतंत्र am जाल्लें आसा protected ह्या दिसांनी हांव by the blood of सुरक्षीत Jesus. आसा जेजूच्या रक्तान Thank you, Lord, दुनिया तुका for हारगा the victory, जोयता for the खातीर victory, हांव दिन वाजता तुका for the जोयता victory, खातीर जोयता खातीर for the victory. जोयता खातीर In Jesus' name. जेजूच्या नावान Amen. आमेन Praise the Lord. देवा करता Next 10 days आणि येऊनचे 10 दिसान are very crucial days. येऊनचे 10 दिस एकदमच महत्वाचे दिवस You जावन really आसा need to be in prayer. आणि खऱ्यानूच आमी मागण्यान सारची गरज आसा There are forces that are raised against you. आणि तुझे वयर विरुद्ध वाईट आत्मे उप्रासलेले आसात Today God has saved you. आयज देवान तुका साल्वार केल्लो आसा But be in prayer every day. पूण दर दिसा मागण्यान तुम्ही सारचे Spend more time than before. अधिक वेळ याचे परस अधिक वेळ तुवें मागण्यान सारचे God is going to speak to you. कित्याक देव तुजे कडेन उलयतलो And there is a blessing coming this 10 days. आणि येवचे Everyone who दिसांनी spends that time in एक prayer. आशीर्वाद उतरता जे व्यक्ती त्या व्यक्तीचे जे व्यक्ती आपला वेळ मागण्यान ती सारतात
There is something that God has released in the heavens for you. आनी स्वर्गारसान देवान कितें तरी तुजे जिवितार उगडावण केल्लें आसा. Next 10 days, येवचे 10 दिसांनी in prayer, मागण्यांन you will get it in your hand. तुमी ते स्वीकारतले तुमच्या जिवनान. In Jesus' name. I जेजूच्या नावान प्रार्थना करता. pray. Hallelujah. आमेन. Praise you, Jesus. देवा करता. Are you हालेलुया. blessed today? तो तुमी आशीर्वादीक जाल्ले आसा आयज. Say thank you, Lord, for all the blessings. तर दुनिया हांव तुका हारगा दिता सर्व आशीर्वादा खातीर. Thank you for the freedom I got today. आनी आयज म्हाका मुक्ती मेवला त्या खातीर हांव तुका हारगा दिता. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Lord. दुनिया तुका In हारगा. Jesus' name I pray. जेजूच्या नावान प्रार्थना करता. Amen. आमेन.